मोठा जो इश्यू जालो सिलिंडर बाबतींत तुमी बी थंय गेले लोकांक म्हणजे जे तुमचे कलंगूट वासी आसा तांकां सगळ्यांक सिलिंडर मेळपाक लागून खंय तुमी धांव घेतली एक्झॅक्टली कितें प्रकार जालो एक्सिडेंट ती कितें जालें न्हू 14 आमी ताका सांगलेलें एजन्सीक वचोन की आमकां सिलिंडर मेळना म्हणून आनी लोक लायनीक रावता म्हणून हें सगळें प्रकरण क्रिएट केलां एजन्सीन. एजन्सी आतां जर तर आमी घरांनी सिलिंडर दिता जाल्यार लोक थिंचर कित्याक रावले हांव जाणा वॉर जालें सगळें उचामळ जालें म्हाका मेळचें ना तुका मेळचें ना म्हणून बरोबर आसा ना म्हणून लायन खंय पावली फ्रॉम किंटो अप टू बँक ऑफ बारोडा आनी लोक तळमळो लागलो. म्हाजी डेप्युटी सरपंच येयली आनी म्हाका म्हणूंक लागले अरे आमी तितूर या तेजेशीन आनी ताका विचारया एजन्सी. हांव गेले आमी आनी ते एजन्सीवाल्याक भायर आपयलो आनी तुमी तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमी आशिल्ले तेन्ना की बाबा अशें अशें जालां म्हणून तिथं आनी मागीर तो भायर येयलो आनी तेणेन आमकां कितें सांगलें अमके दिसा हेजे लिस्ट आहा तेजे प्रमाणे आमी करता म्हणून फ्रॉम मांडे म्हणजे 16 दिसान कांयच जावना. पण नॉन गोवन्स आहा तांकां मेळले पयले. हांव म्हणनात ते हांगासर रावता पूण तांकांय मेळूंक जाय पूण आमी स्वता गोंयकार हांगा आसा कोंगोडकार आहा तांकां दियात न्हू पयले आमच्या वाड्यांनी हे गोंयच्याच वाड्यान पावले. सो तेज्या उपरांत आमी काल आमचे 23 मंडे काल आमी ताका एक लेटर बरयली पुलिशेक की रिक्वेस्ट टू फायल FIR अगेन्स्ट हे मंगेश दत्ता फॉर मॅनिपुलेशन ऑफ डिस्ट्रिब्युशन ऑफ डोमेस्टीक गॅस सिलिंडर टू डिफरंट पीपल. ब्लॅकान दिले त्यांनी हय. सो हांव नको ते ब्लॅकान दिल्या जाल्यार कोण म्हणटा की ते 2000 रुपया सिलिंडर मेळत जाल्यार तुका मेळता म्हणून तिचो आनी लोक वतलो. हांव नको हांवें काय फारीक करूंक ना न्हू म्हणजे म्हाज्या फ्रेंडांनी फारीक करूंक ना पूण लोक उलयतालो. हांवें हे लेटरीचेर हांवें कितें बरयलें PI This is to inform the resident of Kalangood were discussing that they were having Kalangood Bandh on 25/3. And the situation may turn ugly on Wednesday, on 25th, as the residents of Kalangood are really upset regarding the distribution of domestic cylinder. If you fail to file FIR against the agency, then don't blame the villagers who will support the ban. So accordingly, आम्ही ते बंद केलो. बंद म्हणजे आमी लायनीक रावले. इवन हांव लायनीक रावलो सिलिंडर घेवपाक आमचे सिलिंडर घेवन. आतां थंयसर सिलिंडराचे भायर हे करता सुवात ना सो आमी रस्त्यार रावले. रस्त्यार रावन ते तांकां लीज बॉदर हाडले. देव लीज बॉदर तूं वतान राव नाजाल्यार तुमी थंय जमनीर बसात वो काय बी करात. सो ही परिस्थिती जाली आयज कोंगोडकाराची आमची मूळ कोंगोडकार हेंची परिस्थिती आयज जाली ती रस्त्यार बसपाक. आतां तेज्या उपरांत 23 तारीख न्हू 24 तारखेर आयज सकाळी फुडें PIन म्हाका एक लेटर धाडली वीच इज एड्रेस टू द डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ सिवील सप्लायज एंड कन्झ्युमर्स अफेअर. तेणें कितें बरयलें वायड युअर रिफर्ड ऑर्डर ऑफिशियल्स ऑफ युअर गूड ऑफिस आर डेप्युटेड तेका ते While your referred order, officials of your good office are deputed on the gas agency for maintaining strict vigil over the agencies in the current situation across the state. अरे हांव तुका सांगता म्हाजो PI म्हाजो हांवें ताका बरयलां की कालांगुडान प्रॉब्लम आहा म्हणून हो स्टेटाचे सांगता म्हाका. हे प्रॉब्लम कितें जालें PIचे PI doesn't know to handle the situation. He should have called me also. This problem would have been solved at the police station now, because I have filed a FIR. But in view of the way it is requested to examine the veracity of the complaint and initiate appropriate action against the gas agency. हांवें कित्याक बरयलें PI कित्याक एनीथींग हे प्रॉब्लम जाय जाल्यार पयलीं आमी पुलीस स्टेशनार वयता मागीर एजन्सीक सिवील सप्लायक धाडपाचें न्हू आमी. हो सिवील सप्लायक बरयता आनी हांगासर क्रिएट आनी केलें म्हणजे यू आर नॉट इंट्रस्टेड इन टेकिंग द पिपल्स एक्शन. बरें आमी रावले लायनी.
आतां मामलादार येयलेली, आतां PI येयलो, MLA येयलो, ते हांगा बसले. मागीर ताका एस्कॉर्ट करताले ते म्हणटा तो तेली, आमी स्टॉप केलो ताका. हांवें म्हणलें आमचे प्रॉब्लम कितें आहा तें सांग. आनी देन दे केम टू द पंचायत. आनी आतां पंचायतीन कितें सांगलें तांकां की जे कितें सिस्टम आहा आमचे कालांगुटान और आरपोरा नागवा मागीर कालांगूट आनी कांदोली, तो सिस्टम चालू आसतलो म्हणून तितलेंच जाल्लें आमकां. सो इशू रिजॉल्व जालो. इशू रिजॉल्व जावंक ना. थोड्या थोड्या वाड्याक मेळोंक ना. हांगा कितें जाता, ट्रक येयलो, सगळे कांदोचे येता, मोरपडेचे येता, कोंगडचे येता आनी आपणाक सिलिंडर वता. आमी कितें करतले? गव्हर्मेंट तरी तूं म्हाका एक सांग, तूं चेडूं आनी तूं तरी घेवन गेले, तुजे कडेन सिलिंडर उखलूंक जाता? ती व्हरोन रस्त्यार धरून तूं सिस्टमॅटीक आहा न्हू, तिचोर घाल न्हू तुमी. कितें म्हणटाले पात्रांव? आता हो क्रायसिस थ्रू आउट द ग्लोब असा. हाऊ कॅन आता सरपंच म्हणून आम्ही कलांगूटान काय तुम्ही ते सॉल्व करते? सी, हे सरपंचा कडेन ना एजन्सी, अँड वी आर नॉट बॉदर्ड अबाउट दीस बिकॉज ऑफ दॅट एजन्सी. ही एजन्सी तेजे कडेन आसा. ही शूड हँडल इट. ही हॅज गिवन अस द एक्झॅक्ट डिटेल खंयच्या वाड्यान खंय वयता म्हणून. नाव आय हर्ड दॅट ही हॅज सोल्ड एजन्सी अँड देर इज अ प्रॉब्लम ओवर देअर विथ हिम. सर आता एक मिनिट. आनी ताका 600 जे सिलिंडर ताका 300 जाता. हू इज टू बी ब्लेम? Has he uploaded it now when we were talking? Any action will be taken on that agency? I can take. I'm a sarpanch, Mare. What can I say? That is why we went there to ask them, Baba, आमकां केन्ना येतले? तूं कोंगडचो जाल्यार तुका कोवपाचें रे. आमकां आयज आमचे ट्युरिझम एरिया, आयज आमकां सिलिंडर मेळना कमर्शियल. तो म्हणटा फकत 10 सिलिंडर येता दिसा. म्हटलं त्यांना ब्लॅकान दिले. सो ते हांव नको, रायट. सो 10 सिलिंडर तूं घेताय आनी आमी इतली बिझनस आहा कालांगुटान, ती कशी चलतली? हांवें म्हाजें हॉटेल बंद केलें. कित्याक? गॅस ना म्हणून. आनी कितें सगळेच लोक बंद करतलो, तेंचे पोट ना. दीस इज वॉट. अख्ख्या कलांगुटान आता एकूच एजन्सी आसा जो सिलिंडर सप्लाय करता. अख्ख्या कालांगुटान एक एजन्सी इज आनी ते कालांगूट, कांदोली आनी आरपोरा नागवा येते. सो ही इज आमचे तेणेन आमकां हे तारका हे आमचे तेलीन आमचे गोमटे कशे दवरलेले आसा. कित्याक हे आनी सगळ्याच्या पोटाकूय दवरलेले आहा. सर तुमच्या मदीं आनी आमदारां मदीं कितें कॉन्ट्रोवर्सी चलता सिलिंडरा खातीर? पळय तें तूं पळोवंक जाता. हांव नको. तूं जाणा जाल्यार आमदारा मदें आनी म्हाज्या मदें कित्याक आय एम वोकल. तूं तर CM पासून येता जाल्यार हांव CMाक सांगता, तुकाय जाल्यार तुकाय सांगतलो ते. रायट. ते आमदार कितें आसता, आमदार आपणाचें सांबाळूंक सोदता, जोजफ आपणाचें सांबाळूंक सोदता. हांव कित्याक केलां की हांवें त्या दिसा उबो रावलो आनी हांवें ते एजन्सीवाल्याक सांगलें, बाबा फाल्यांच्यान अशें अशें आसतलें म्हणून. लोक आतां म्हाका घोट धरता. सो लोकांक क्लॅरिफाय करपाक ते हे हाडला. थँक्यू सर.